भाजपान वचच्या पयलीं कार्यकर्त्या बरोबर चर्चा करूनच निर्णय घेतला. शार आनी उदरगत खात्याचो मंत्री विजय सरदेसायन शार आनी उदरगत खात्यान गोंदळ घालून भ्रश्टाचार चलयला, ताच्या विरोधान लोक आसले. तशेंच फॉर्मलीन रसायन नुस्त्याक लावन विकपाच्या घोटाळ्यान मंत्री सरदेसाय आसलो, असो आरोप काँग्रेसींतल्यान भाजपान गेल्ल्या आमदारां मदलो एक आमदार विल्फ्रेड डिसान केला. सगलो लोक बेजार आहा, आख्खो गोंयचो लोक तेजेर बेजार आहा. तेगेले जायते इशू जाले जिखल्याक, फॉर्मलिना इशू जालो, तेका लागून लोक तेजे बेजार आहा. दुसरो तेगेलो आतां टीसीपी घेवन ते कन्वर्शन, चड कन्वर्शन जालें, शेतां दोंगर चड जाले, तेकाय लागून लोक बेजार आहा. आनी तेका लोकां तो आतां नाका, सगलो लोक म्हणटा तो नाका. म्हजे वयले देखून जायते फावटी डिस्कशन करताली. आनी हे लास्टाक आमगेले ते दुसरो उलयता आसतना तेजे मदीं आमगे एमएलए आनी आमगे सपोर्टरां मदीं डिस्कशन जालें आनी तेणी सांगिल्लें आमगे सपोर्टरान तेका आमी ड्रॉप करताय म्हूण. तेदो आमगेले सगले सपोर्टर एग्री जाले. हांव ना हे डिस्कशना, हांव येता येयना तितू हांव ना. सपोर्टरान सांगिल्लें तेका तर भायर उडयताय, लोक हॅपी जातलो, गोंय गोंय साल्वार जातलें. ही तर 3 वर्सां आमगे तर अशीं गेल्लीं, डीसीपी तेका दिना जालें, गोंय काबार जाता आसलें, दोंगर काबार जाता आसलें, शेत काबार जाता आसली. आनी म्हाका दिसता तो एश दोंगर काबार करून आमगे दर्या देखून काबार करता आसलो, कोण दर्या देखून दुबायचे भाशेन घरभर काडूंक लागता आसलें. हें लोकांक नाका आसलेलें आनी हें जावपा नाका म्हूण आमगेले सपोर्टरांनी एग्री जाल्ले आनी म्हाका तेणी गो फॉवर्ड दिलें तेन्नाच वच म्हूण. आनी तेन्ना हांवें डिसिजन घेयलें, चल हांवूय वयतलो आनी तेजे बराबर रावतलो. पूण तूं हॅपी आहा आतां तूं काँग्रेस सोडून बीजेपी जॉयन जालो जाल्यार? हांव हॅपी आसा, हांव हॅपी आसपा म्हूण नाका, लोक हॅपी आसूंक जाय गोंयचो. म्हाका लोकांनी निवडायन दिला तेंगे काम करपाक. पयलीं सद्या ही डेवलपमेंट हाडायन जातालें ती जातली. आनी दुसरें हें फॉर्मलीन वा आमगेलें कन्वर्शन जाता ती लोकांक नाका आसली. लोक सारको रिजनल प्लॅन केले ते कुशीन मारले, चोय कन्वर्शन केस टू केस जावपा लागले. हें जावपाक बंद जावपा जाय आसलें, सो लोकांक जाय आसलेलें आनी तें जावपा जाय देखून हांव गेलां. पूण फॉर्मलीन फॉर्मलीन ना मुवाच म्हणटाय तेदो फॉर्मलीन सारकें तेंगे दवरलो न्हू सायडीर, आतां ना म्हणटाय, तेन्ना इश्यू जालो न्हू. हांव तें सांगता, गव्हर्मेंट बीजेपी आसलें. हय, गव्हर्मेंट बीजेपी आसलो आनी ऑफिसर ऑफिसरूय बीजेपी अंडर आसले न्हू. तेदो ऑफिसरांनी दवरलो न्हू, कोण प्रायवेटान वचोन धरूं ना तेका, ऑफिसरान दवरलें. एफडीए मिनिस्टर कोण बीजेपीचो, विजय न्ही? हय, म्हळ्यार बीजेपीक फॉर्मली विजय न्हू जाल्यार तो सपोर्टींग फॉर्मली न्ही. हय, विजय न्हू जाल्यार तो आमगेलो होलसेल डिलर आहा तो विजया पयलीं कित्याक येयलो? तो सगळ्यां बरोबर आसता, सगळ्यां बरोबर आसता तो. थिंग कितें वचना एफडीए मिनिस्टरा पयलीं ते कितें तो हांगचो साजेचो मिनिस्टर म्हणून ते सगळे जाणां नुस्तेकार थंय आयिल्ले, पूण ताका मेळचें न्ही अशें तुका दिसता? तो मंत्री म्हणून ते गेल्ले न्ही साजेचो. हय, मागीर फॉर्मलीन आहा म्हूण दिलें तेणें ना चेंज रिपोर्ट कित्याक केलो? रिपोर्ट चेंज केस जालो, पयलीं आहा म्हूण दिला न्हू. तेचे ऑफिसर रोखडो 1-2-3 वरां भितर रिपोर्ट चेंज जाता. But question is not that, question is you are supporting BJP. आतां हांव सपोर्ट करता न्हू, लिगली हांव जॉयन जालो, ऑफिशियली जॉयन जालो आतां. तूं रिजन सांगता फॉर्मलीन विजयान हें केलें म्हणून. फॉर्मलिना लागून लोक तेजेर बेजार आसलो, म्हणल्यार लोक तेजेर बेजार आसलो फॉर्मलिना लागून पयलो, आनी आतां टीसीपी लागून बेजार जाला हो इश्यू. आनी लोकां आमगेल्या आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी एफडीए का विजय सांबाळना आशिल्लो, एफडीए का विजय सांबाळना आशिल्लो. विजय सांबाळना आसलो म्हणल्यार विजया नांवान बोड जालो तो. आतां लोक इतलो खंय तियात्रां वच, खंय बाजारां वच, सगळ्या विजयान केलें बोड जाता, तेका लागून तेजे बेजार आसलो. आतां विजय घातालो कोण घाता तें आमकां खबर ना, लोक तेजे बेजार आहा तेका लागून. आनी दुसरें म्हणल्यार हेजें आतां कन्वर्शन्स आमगे नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी लोक 90% काँग्रेस डॉमिनेटेड, चड लोक कॅथलीक आहा आनी लोक जायतो हर्ट जालो हांव गेलो म्हूण. म्हणल्यार हांव लोकां मुखार फ्युचरा हॅपी दवरता जायतो हांवें स्टेप घेवचें पडलें. हांव वचना जाल्यार आनीकूय कोण कडेन वयता आसले आमगे काँग्रेसाचे, म्हणल्यार लोकां जाय म्हूण हांव हें क्लीन जावपा जाय म्हूण हांव लोकां तेंचे बरा गेलो.